गीत गावया A5. भुरग्यां भोवतीन सोमया कायून करून येता, विस्वास दवरून येता, बापा मुखार येता, आत्म्या सोतान बापा पोसूंक येता तुका, आत्म्या सोतान बापा पोसूंक येता तुका. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयण्यानो, दर आयताराक विगाराचो कायदो आपले मीस पोरचेक भेटोवंक दर आयताराक मोगाचें ना तुमचे पासत हे मीस हांव भेटयता. हेय मीस मोगाचें ना आयज तुमकां हांव भेटयता. आनी जेन्ना हे मीस तुमकां भेटयता आसतना मागता आमचो अंजुनचो गांव आनी संवसार भर लोक सुरक्षीत आसूं. आनी ह्या खातीर ही जी आयलेली आसा ती मारामारी पिडा कोरोना-19 हो कोविड-19 हो कोरोना व्हायरस पयसावंक देवा लागीं मागुया. हेंच मनांत धरून मोगाचें ना ह्या मिसांत आयज वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो हो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवोव तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रतिच्यान आयज पवित्र सभा जल्मल्लो दीस. आयज पवित्र आत्म्याचे येण्याची परब आमी समोर उमता. हो पवित्र आत्मो मोगाचें ना तुमकां पवित्र स्नाना दिसाक तशेंच तिरावणीच्या संस्काराकान दोन संस्कारां तुमकां फावो जाला. आनी ह्या खातीर मोगाचे भावा भयण्यानो, ह्या संस्कारा वरवीं फावो जाला पवित्र आत्मो आमकां सुचोयता, आमकां शिकयता. पूण जायते फावटी मोगाचें ना आमी ताचो उलो आयकूंक फाटीं सरल्या. पवित्र आत्मो सुचोयता तें करूंक, शिकयता तें आयकूंक आमी फाटीं सरल्या. आनी हे भाशेन आमी देवाचेर आनी एकामेकाचेर पातो कादरना. ह्याचे परबे दिसाक देवा थंय बोगसणे मागून घेवया. आनी काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयण्यानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोद वेदांत देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकूत कर. मोहिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीचे राया, सरपोद वेदांत देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्या स्पुदाक, सोमिया देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाचे उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. तुमची गरज सांगात मोगाचें ना. हे वेळार तुमकां जाय तें मागात. देवा आमच्या सोर पोदवेदारा बाबा,
आयच्या दिसाच्या दोबाजीक समारंभा वरवीं सोर देसां आनी लोकां मदें विस्तारलेले तुजे पोरचेक तूं पवित्र करताय. शेकां शेक पृथ्वीचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुभामपणान दीत वत आनी जें काम शुभ वर्तमानाचे परगोटणेचे सुरवेक तुवें अजापांनी घडोवन हाडलें तेंच दयाळपणापणी आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भावार्थ्यां उद्देशी फुडें व्हर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देवचे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचो. 50व्या दिसाचे पोरबे सोमया ती सगळी एके सुवातेर सोमलोली आसतना पवचीत चणचणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली ते आख्खे घर भरले आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिसची पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळी पवित्र आत्म्यान भरली आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागली. मोलबा काला आसलेल्या दर एका राष्ट्राची भक्तिवंत मनशां जेरुसल्याक वस्तेक आसली. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली सोन एकल्याची भास ती उलयतात ते आयकून सगळोच घुस्पलो. तोटाकोन आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, ती उलयतात ती सगळी गलिलेयाकारांनूय आमचे मदल्या सोन एकल्याचे देशी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकतांव ते कशे तर पार्ती, मेदी आनी एलामीत, मेसोपोटेमियांतलो, जुदेयांतलो आनी कपादोसियांतलो लोक, पोंतुसांत आनी आसियांत, फ्रिजियेंत आनी पानफिलियेंत, इजिप्तांत आनी सिरेना लागीं आसलेल्या लिबियाच्या प्रांतांत रावपी, रोमातावन आयिल्ले बेटनार, जुदेव तशेंच नवसीश, क्रेतकारां आनी आरबी आनी आमी सोमेस्त देवाची श्रेश्ठ कृतवां ती आमच्या काशा भासांनी परगडटात म्हूण आयकता. देवाचे उतोरे, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. म्हणया तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं वतो, कितली विचित्र तुजी कर्तुत्वां सर्वेस्परा. तुज्या रचनांनी पृथ्वी उपट भरल्या. जबाब तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. तूं तोंड मात दांप ती गाबोतात. तूं प्राण मात सोड ती मरून धुलींत पडटतात. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार ती रचून येतात आनी पृथ्वीचें रूप तूं नवें कोत्ताय. जबाब तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. सर्वेस्पराक मोहिमा सदांकाल. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुत्वांनी संतोश मेळो. जसो सर्वेस्परा सवें आसा म्हजो संतोश, तशें ही म्हजी उतरां ताका संतोश दियो. जबाब तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिठ्ठीवेले वाचो. बाबा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या बळा विणे जेसू सोमी अशें कोणाचेंच म्हणूंक जायना.
वेगळी वेगळी आत्मीक देणी आसात पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो पूण एकाच सोम्याच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळी कामां पूण सगळें कोत्ता तो देव एकूच. सगळ्याच्या फायद्या पासत जोन एकल्याक एके भाशेन आत्मो दिलेलो दिसची पडटा. खरेंच जशी कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे हुस्कोळ जावनूय एक कूड घडटात. तसो क्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलामां आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सवे पवित्र स्नान घेवन एक कूड जाल्या आनी आम्हा समेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला. देवाचे उतोरे, देवाचे गोड उपकार. Zoisor vespora, zoisor vespora, zoi, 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 zoi. Zoisor vespora, zoisor vespora, zoi, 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 zoi. पवित्र आत्म्या देऊन ये, भावार्थ्याचे काळजां भर. तुझ्या मोगाच्या उज्यान आमची काळजां लासून दी. Zoisor vespora, zoisor vespora, zoi, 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 zoi. Zoisor vespora, zoisor vespora, zoi, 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 zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. मोहिमात का सोमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, जाका हांव बापा कडसून तुमचे सोरी फाटयतलो तो शारोती मुणगे बापासून निपजोता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो. आनी सुरवातेकतान तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. आजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसा पूण त्यो तुमच्यान आतां मनांत घेवंक जायना. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो, कित्याक तो आपले पदरचें उलोवचो ना पूण जें कितें तो आयकता तें तो सांगतलो आनी घडचें आसा तें सगळें तुमकां कळयतलो. तो म्हाका मोहिमा दितलो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजें. ह्या पासत हांवें अशें म्हणा, तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमाने. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, हाचो विशय आमकां म्हणटा तो येतलो तेन्ना तो म्हाका साक्षी दितलो. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, हांव म्हज्या जिविताची गोवायकी तुमकां दिवंक सोदतां. म्हजो खासगी अणभव पवित्र आत्म्याच्या देण्यान कसो म्हजो गवळीक वावर चल्लो आनी चलत आसा तो. प्रत्येन 5-6 वर्सां जालीं पातकुरां आसलो. हेच फिरगोजेंत अंजूंचे फिरगोजेंत हे पवित्र सभे सवे हांव वावुरतालो. अकस्मात म्हज्या वडिलांनी म्हाका फोन करून म्हळें, पॅट्रीक तुका कारवार आमी धाडूंक सोदता. पाद रागनेलाचे जाणें वावर केला आमचे मानेवत रागनेलान, तुवें वावर करूंक जाय. पयलेच पावटी फिरगोज आमी घेता. तूं विगार आसतलोय. वयर काला जातालें मोगाचे भावा भयणांनो, पूण हांवें देवाक उलो मारलो आनी खरें सोत सांगचें म्हणल्यार 6 वर्सां एक विगार कसो ह्या मिसांत हांवें वावर केलो. हे पाद रागनेलाच्या जाग्यार हांवें वावर केलो
आनी खऱ्यांनीच म्हाका खूब हाचो अणभव मेवता. पवित्र आत्म्यान हो वावर म्हजो सोंपो केलो, ताची खुशी हांवें केली. आनी देखूनच सोंपेपणान पवित्र आत्म्या वरवीं 100 वर्सां एक विगार कसो हे नव्या मिसान हांवें सारलें. उपरांत मोगाचे भावा भयण्यानो, आमच्या वडिलान परत फोन केलो, तुका ट्रान्सफर आसा. हांवें म्हणलें खंय? तो म्हणूंक लागलो सांगेचे फिरगोजेन. मोगाचे भावा भयणो, हांव म्हाकाच म्हणटालो हांव एक भुरगो, आनी एक भुरगो कसो येद्दी व्हडले फिरगोजेन विगार कसो हांव कसो वेतलो. कोणूय आमचे पिलारचे संस्थेचे यादनिका लागीं विचारात. व्हडले व्हडले जाणार मनीस, व्हडले व्हडले आमचे संस्थेचे मनीस हे फिरगोजचे विगार जाल्यात, आनी येदोसो पोट्टो कसो हे फिरगोजेन कसो वेतलो. मोगाचे भावा भयण्यानो, खूब भियेल्लो खरो, पूण उपरांत हांवें येवजिलें म्हज्या लागीं तर कांयच ना. म्हज्या बोडाचेर हांवें विस्वास दवरूंक जायना. देव आसा. हांवें देवाक उलो मारलो, सायबा तुजी खोशी जावं. आनी खरेपणी मोगाचे भाव भयणो, तूंय 100 वर्सां विगार कसोन हांवें वावर केलो, आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ताचे सुचोवणेन आनी शिकोवणे वरवीं म्हजो वावर सोंपो जालो. जें म्हजे बोडांत जायना आसलें, देवाचेर पातयल्लो मनीस मोगाचे भाव भयणो, देव केन्नाच ताका सांडिना. पवित्र आत्म्याच्या बोडान हो वावर सुफळ जावंक पावलो. परत एकदां हांवें म्हजी येवजण अशें जालें. आतां हे येद्यो व्हडले फिरगोजें 100 वर्सां हांव वावुरलो, आनी एक ल्हानशें फिरगोजेंत हांव वेतलो. पूण संस्थेन त्या वडिलान म्हाका म्हणलें, तुवें आतां अंजूनचे फिरगोजेंत वावर करूंक जाय. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणो, हांव जाणा केद्दी व्हडली फिरगोज ती. पातकूर आसतना म्हाका हे फिरगोचो अणभव आसलो. फाटीं फुडें सरोनासतना पवित्र आत्म्याचे वरवीं वावुरलेलो, जावं मिर्जान कारवार जावं सांगे, हो अणभवा वरवीं हांवें तांकां रोखडोच वैकार केलो. आनी मोगाचे भाव भयणो, आतां फाटलीं 5 वर्सां हे फिरगोजेंत हांव वावुरलो जाल्यार फकत हांवें घेतलेली जुट्टी ह्या फिरगोजची हांवें त्याच देवाच्या हातीन केली, ताचेर पातयलो. आनी खऱ्यांनीच पवित्र आत्म्यान म्हजो वावर सोंपो केलो. ताचेर पातयल्ले खातीर खऱ्यांनीच हांगासरूय म्हाका दिसता म्हाका ही सुफळाय फावो जाली. आतां मोगाचे भाव भयणो, जेन्ना आतां पयलेर हांव म्हजी जुट्टी घेतलो, जबाबदारी घेतलो, आगोंडाचे कानाकोना फिरगोजेन ताचेरूच पातयेवन हांव येतलो. मोगाचे भाव भयणो, आयज परबे दिसाक जेजूचो विशय जेजून सांगला ते भाशेन आयचो विशय म्हणटा तो येतलो तेन्ना तो म्हाका साक्षी दितलो. आयज हांव जेजूचो साक्षीदार. मोगाचे नांव आयज हांव जेजूक गोवाय दिता, कारण ताणें धाडलेलो शारती वरवीं म्हजो वावर त्या जेजून सोंपो केलो. आनी खऱ्यांनीच पवित्र आत्म्या सांगतात म्हाकाय जेजूचो गोवाय जावन ताणेंच म्हाका भाग फाव केलो. आयज मोगाचे न्हू, देवाचें उतर आमकां तें सांगता. पयलें वाचप मोगाचे भाव भयणो, ह्या आयचे परबेचो खेरीत भाशेन सोजमणी आमकां दिता. वारो सुटलो मोगाचे भाव भयणो. आमची सायबीण माय ह्या आपोसलां सांगतात खेरीत भाशेन उचल्या कुडांत आसली. ह्या उचल्या कुडांत मागणें करताली. असलो झमझमीत वाडो सुटलो. मोगाचे भाव भयणो, फाटले दिसान आमकां सायक्लोनाचो खेरीत भाशेन अणभव आसा. हे सायक्लोन आयलें तेन्ना असलो वारो सुटलो. कितलें नुकसाण मोगाचे भावा भयण्यानो आमच्या ह्या भारतांत आनी खेरीत भाशेन आमच्या गोंयांत आमी पळयलां. हांगासरूच खूब 4-5 दीस कारण नासतना, इलेक्ट्रिसिटी नासतना आमकां कितें भोगतालें तें आमी जाणा. इतलें नुकसाण. पूण मोगाचे भावा भयण्यानो, हे उचल्या रुमांत जेन्ना सायबीण माय आनी आपल्या आपोसलां सांगतात मागणें करताली, असलोच जावंक हाजे पाश्ट आवाज आनी वारो सुटलो. पूण नुकसाण जावंक ना. आनी त्या वेळार मोगाचे भाव भयणो, ह्या आपोसलांनी आनी सायबीण मायन खेरीत भाशेन अणभवलो. हे वेळार देव थंय सारथीक धाडटा पवित्र आत्म्या वरवीं. मोगाचे भाव भयणो, तांच्या भावार्थाक खेरीत भाशेन तांची मनां जागृत करता. मोगाचे भावा भयण्यानो, तांची मनां जागृत जातात आनी हे भाशेन ताच्या तीरपण आपल्या भावार्थाचे तांकां फावो जाता. दुसरे सुवातेर मोगाचे भावा भयण्यानो, उज्याच्यो जिबल्यो कश्यो देंवताल्यो.
उजो करीत भाशेन ही देवाची पदवी आमकां दाखयता, पवित्र आत्म्याची पदवी दाखयता. लासो ना पूण करीत भाशेन तातूंतल्यान एक पदवी देव करीत भाशेन दर एका थंय आजीर आसलेल्या उचल्या रुमांक फावो करता. जिबल्यो कश्यो देंवन येताल्यो त्यो फांडटाल्यो आनी सगळ्यांचेर बसताल्यो. मोगाचे बाब भयणो, उज्याच्यो जिबयो ह्यो फांटलेल्यो तांचेर बसताल्यो तेन्ना एक सत आमकां उगडापे जाता की ह्या समुदायात जो सायबीण आनी आपोस आसले तांचेर तोच आत्मो देंवलो. एकूच आत्मो मोगाचे बाब भयण. देखूनच दुसरें वाचप म्हणटा जसो आमचे कुडीक जायते सांदे आसात पूण एकूच कूड घोडटा, आमी मोगाचे बाब भयणो ह्या आत्म्या वरवीं एक समुदाय घडोवंक पावता. देखूनच हांवें सुरवातेक सांगलें आयज पवित्र सभा जल्मल्लो दीस. आयज मोगाचे बाब भयणो जरी तर आमी हे समुदायान जल्मूत आयल्यात जाल्यार आमी सगळीं वांगडी सगळे सांदे त्याच एका जेजूचे कुडीचे. आनी ह्या खातीर पवित्र आत्मोच आमकां सगळ्यांक मोगाचे बाब भयणो सांदे करून हे पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जेजूची कूड जावंक पावता. जसो पवित्र आत्मो जेजूक साक्षी दिता, आयज तूं आनी हांव मोगाचे बाब भयणो जेजूचे साक्षीदार जातात, जेजूक गवाय दितात. आनी तिसरे सुवातेर ह्या पयल्या वाचपांत आमकां मेवता ते पवित्र आत्म्याची भासा उलोवंक लागतात. दे वर स्पिकींग इन टंग्स. मोगाचे बाब भयणो एक एकलो थंय जेरुसलांत आयलेले तांचे देसा प्रमाणे राष्ट्रा प्रमाणे ते तांची भासो उलोवंक लागतात. ते उलयनात मोगाचे बाब भयणो, कोण उलयता जायत तो पवित्र आत्मो तांचे वरवीं उलयता. आनी हेंच मोगाचे बाब भयणो ह्या पवित्र आत्म्यान भरलेले हे आपोसल तांची भासा उलोवन जेजूक ते परगट करता. ताजें कश्ट मरोन पुनर्जीवनपण स्वर्गा व्हरोन मोगाचे बाब भयणो स्वर्गाचो प्रवेश हेंच ते परगट करतात. प्रितीच्या म्हज्या बाबा भयणानो, आयज आमी कसो ह्या देवाच्या उतराक जबाब दिवंक फावो? आमी पवित्र स्थान घेतला की ना? आमी तिरावणी संस्कारान वेगवेगळे संस्कार घेतल्यात की ना? तेन्ना मोगाचे बाब भयणो हे पवित्र आत्म्याचे देणे तुका आनी म्हाकाय फावो जाता. ताची फोडां ताची देणी आनी आमचो भावार्थ तीर करता. हें तीरपण तुका आनी म्हाका हे भावार्थाचे पवित्र आत्मो आमकां फावो करता. दुसरे सुवातेर मोगाचे बाब भयणो हो पवित्र आत्मो आमचो समुदाय गोट करता, आमचो एकचार वाडयता. जसो जिबल्यो येवन सगळ्यांचेर एकूच आत्मो येयलो तेन्ना एकूच आत्मो तांकां फावो जालो जाल्यार आज तोच आत्मो मोगाचे बाब भयणो आमचे समुदायात आमकां जण एकल्याक तो भोगूंक मेवता. म्हणटच आमी जेन्ना सगळीं जेवची कूड घडटा तेन्ना आमी एक समुदाय मोगाचे बाब भयणो आमी घडोवंक पावता. जावं तो कुटुंबाचो समुदाय, जावं आमचे संस्थेचो समुदाय, जावं आमचे वाड्यांत असले ल्हान ल्हान समुदाय, जावं आख्खी आमची पवित्र सभेचो समुदाय आनी एक फिरगोयचो समुदाय. प्रतीच्या म्हज्या बाबा भयणानो समुदायान हो पवित्र आत्मो आमकां एकचाराचें जिवीत दिता. आनी तिसरे सुवातेर मोगाचे बाबा भयणानो जेजू आमकां धाडटा. आमी परगटणार जाता, जेजूक आमी परगट करूंक येता. पूण कोण आमचे सांगाताक उलयतलो? तोच पवित्र आत्मो मोगाचे बाब भयणो. तोच पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका साक्षीदार करता. जाल्यार आयज आमी उलयता जाल्यार आयज खरो क्रिस्ती पवित्र स्थान घेतलेलो उलयता जाल्यार तो उलयना मोगाचे बाब भयणो. तो सत उलयता जाल्यार, तो नीत करता जाल्यार, तो जेजूक साक्षी दिता जाल्यार तोच तो पवित्र आत्मो जो तुका आनी म्हाका फावो जाला. आज जे परबे दिसाक मोगाचे बाब भयणो फावो जाल्लो पवित्र आत्म्या वरवीं देवाची तुस करुया, देवाक वाखाणुया आनी आमचो समुदाय गोट करुया. ह्या तीरपणा वरवीं कोणे जेजूचे परगटणार जावया. आनी विशय सांगता ते भाशेन तो येतलो तेन्ना तो म्हाका साक्षी दितलो. म्हणटच आयज तुजे आनी म्हज्या जिवितांत तो आसा. आमी जेजूक गवाय दिवया, आमी जेजूक साक्षी दिवया. आमेन. हे वेळार मोगाचे मागता तुमी उबी रावन आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारूं. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्या सुदाक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी संभवलो. हांव कुवारमाय थंय जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकितलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जाला, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयता जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पोसुबेक भक्तांचो एकठार, पातकाचे बोगसणेक
कुळीचें जिवन कोण सास्तचें जिवीत आमेन. मोगाचें नांव हो पवित्र आत्मो आमकां आमचें जिवीत सोंपें करता. देवाची खोशी करूंक ताचेर पातयेवंक आयज ही आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. आमचो जबाब जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. म्हणुया जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या पाप साहेबान बिस्प साहेबांनी पाद्रींनी आनी माद्रींनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान देवाच्या उतराची आनी पवित्र सभेची शिकवणेची बारीकसाणेन वळख आनी समजुनी घेवंक आनी ती आपल्या जिवितांत वेवरांत घालूंक आपले पोरजेक ती जिबे गोबाय जावंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी न्हय आपल्या वाड्याचे आनी आपस्वाती जावंक पूण आपल्या भितर आसलेल्या उत्तस्कोन्ना प्रमाणे जिवन पोरजेच्या बऱ्याक ते वावरूंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. पवित्र स्नाना आनी तिरावणे संस्कारा वरवीं आमी मागलोली जेसूची पाटलावदारां जाल्यात. ह्या संवसारांत आमकां ताळण्यो जायत्यो पूण पवित्र आत्म्याच्या सुचोवण्याक कान दिवन देवाची खुशी आमच्या जिवितांत आमी करूंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी कोटायेन आमच्या गोंयांत आनी समाजांत वायट उपरासता ताचेर आमी निशेध मारूंक आनी आमचे गोंयची सृश्टी आनी पर्यावरण आमी नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक फावो ते उपाय घेवंक आनी प्रयत्न करूंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीचे बाबा, ही मारामारी पिडा कोविड-19 कितल्या जाणांचें नुकसाण, जिविताचें नुकसाण, फामिलीचें निराशीपण, भिरांत ह्या संवसाराक बापा तुवें धाडलेलो पवित्र आत्म्या वरवीं ही मारामारी पिडा पयस जावंक आनी आमी निराशी वा निर्शिल्ल्या जाल्यार आमकां हातूंत तुजें व्हड फाव कर म्हूण आमी मागता. मानून घेवंक आनी आमचें जिवीत सोंपें करूंक त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी फळांनी भरलेलें आमकां कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बेडोळीच्या वेळार गीत गावया. C33. मानून घे आमची दानां. सोर्बेस पोरा मानून घे आमची दानां. सोर्बेस पोरा मानून घे आमची दानां. सोर्बेस पोरा मानून घे आमची दानां. कूड आनी आत्मो तुका दिता बापा. कूड आनी आत्मो तुका दिता बापा. सोर्बेस पोरा मानून घे आमची दानां. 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 अशें बाबून म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस पोर मानून घेवं. बो मोगाल बाबा, तुजे पुताचे बासावणी पोरमोणे ताणें शिकयल्लें सगळें सत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापें जावं आनी ह्या योजनाचो गूट आमी दिसान दीस अदीक वळखून तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पाव हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती
सर्वेस्परताय माता सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. असे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुजे पुता कोडे एकवटोन तुजी आपणायलोली भुरगीं जावच्याक तुवें दयाळपणान आपयलीं, तांचेर आयच्या दिसाक तुवें पवित्र आत्मो पाठयलोय आनी असो पास्काचो गोठ सोपुर्नायक पावयलोय. आयच्या दिसाक पवित्र आत्म्यान सगल्या पोरसांक एका कोऱ्या देवाची वळख दिली आनी एकूच भावार्थ उच्चारूंक मनशाच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. हे परी तुजी पवित्र सभा जल्माक आयली. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो सोल दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडोन ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन ससूंकवेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराची रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपोर गोठूया. सोम्या जेजू आमी वो उडो खाता आनी एकाच इतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवानी सोर आमी तुजे मरण परगोटा. बाबा जेचे मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आदी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर.
तांकां आमचे इश्टगतींत मेल्ल्या समजतांक तुजें परसळीक मुखार मोड पळोवंक खबर कर. आमा समजतांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरे देवाची माई सांगाती भाग्योन जुसेती चौपती भाग्योन दोन दुतां आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां खबर कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंतनारी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. मोगाच्यान तीर धरुया. जेजू धाडलो शारुती जो ताका साक्षी दिता, जो आत्मो तुज्या आनी म्हज्या भितर आसा. आनी जेजूचे आमी साक्षीदार जाता जाल्यार आमचो वावर सोंपो जाता जेन्ना आमी ताचेर पातयता. तेच देवा बापाचेर पातयो हें जेजू शिकयलें प्रार्थन हे वेळार आमी उच्चारुया. म्हणुया, आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायण्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. देखून जिवितांत सवस्के आमकां दी. स्वर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान वतरेकता. तर आमकां उदारका कृती सोर पातकां लिसडय आनी सोर आकातांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्म दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. असतो जेजू ह्या वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचें न्हय पोसुबेचे भावार्थाचे दीस घाल. आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्याचे क्रिस्ताची पुराण रगत आनी शिवण ती आमची जोगती आनी कास्तानी वचून पुढची काकूतीन आमच्या आत्मेक तसोच कुडीक बोलाकी आनी देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. म्हणजे भितरूचे म्हाका फावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची पुराण रगत सासणाच्या जिविताक सांबाळ. आमेन. गीत गाऊया D25. क्रिस्ताच्या आज्ञा म्हाका तूं विकू. क्रिस्ताचे कुडी मोचे तारण. क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दादोस कोर. Ooh.
प्रार्थूया. बापा सगल्या देण्याच्या दातारा, तुझे पवित्र सोबेक सोर्गीच्या देण्यानी तूं भरताय. तो तुवें दिल्ल्या ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पोसोना वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दिसोदीक आमकां आपल्या आधीन घेवन आमचे काळजाने आपल्या मोगाचें राज चलोवंक आनी सोडवणेचो फळ आमचे जिणेंत वाडोवंक हें आमी मागता पुता जेजूचे नांवे. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमची 31 तारखेर ह्या म्हयन्याचे आनी 7 दीस आसात. आमचे पिलारचे संस्थेचे यादनेक भाव हांगा वावुरल्यार 25 वर्सां जातात. आनी ह्या निमतीन मोगाचे भाव भयणो, त्याच दिसाक नवो विगार जो आमचे अंजूनचे पवित्र सभेक फावो जाला, फादर सांतियागो फेर्नांदीस, तो त्या दिसाक आपली जुट्टी घेता. आनी ह्या खातीर 4:30 वरांचेर मायाचे 31 तारखेर आमचो एपिस्कोपल विकर फॉर नॉर्थ फादर डेनिस फेर्नांदीस, आमचो प्रोविन्शियल फादर माथियोस फेर्नांदीस हाजीर आसतले आनी नवो यादनीकूय नवो पादविगारूय हाजीर आसतलो. आनी तो त्या मिसांत जुट्टी घेतलो आनी आमी ही सिल्वर जुबली आमच्या पिलारचे यादनिकाचो वावर 25 वर्सां सोंपताच म्हणटूच देवाक आमी आर्गां दितले. म्हणटूच 4:30 वरांचेर हें मीस तुमकां CCR TV लायव्ह स्ट्रिमींग तुमच्या घरांत तुमकां दिसती पडटलें. देखूनच मागता तुमी 31 तारखेर 4:30 वरांचेर तुमच्या घरांत CCR TV हें चॅनल ऑन करून आनी जंय तुमचे फिरगोजेन घडटलें देवाक आर्गां दिवंक आनी नव्या यादनिकाची जुट्टी घेता ती पळोवंक करीत भाशेन तुमकां मेवतलें. ह्या मिसां तुमी भाग घेवचो, आर्गां दिवची आनी नव्या पादविगाराक करीत भाशेन ह्या आमचे फिरगोजेन आमी येवकार दितले. हें मनांत धरुया आनी मागुया मोगाचें नांव. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो मानू मागुयात. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं आनी सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्परा. देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस्परा. मानवत रागनेलाक सांताचो मान मेळूंक मागणें. ओगोनीत काळचे देवा, सरपट पडूनचे पांयां सरची आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मानवत रागनेलाक सांताचो मान फाव कर. आमचे पौसुबेचे इगोर्जेचे गोडपोर गोटणे उदेशी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. गीत गावया T37. गावया आनी स्वर्गावेले काळजांत बांदुया. नो मान नो मान नो मान मारिये. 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 Happy feast to you all. God bless you.